Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Namrata Nagvekar. The fate of prodigal Eleazar Reginald Lorenzo, who resigned from the Congress and joined TMC, can only be decided by the Congress High Command. To a question from a media on Reginald's rejoining, opposition leader Digambar Kamath said since the central leadership had announced his name for the Kuttorim seat, only the Central Committee headed by Chairperson Sonia Gandhi can decide on the issue. Meanwhile, Congress announced a list of 9 candidates for the Feb 14 Assembly election. This decision can be taken by the central leadership because I feel he had resigned after his name was cleared by the Central Election Committee chaired by the party president Srimati Sonia Gandhi. So I think only they can review his decision. आणि एक तुमची आता गोवा फॉरवर्डांना युती झाले आणि आता जे लिस्ट येणे तिथून सांद्रेन तुम्ही ऑलरेडी डिक्लेअर केला तिथून ऑलरेडी गोवा फॉरवर्डाचो भोवया ना दॅट इज अ गोवा फॉरवर्डाक जे कितें कमिटमेंट आहा ताजेर गोवा फॉरवर्ड आणि काँग्रेस पार्टीचे भितर डिस्कशन चालू युती फुडें वयतली तुमची आसा अजून पर्यंत डिस्कशन्स आर गोईंग सो देर नथींग काँग्रेस पार्टीचे कॅन्डिडेट्साची नांवांय डिक्लेअर जाल्या आज आमचे तिसरें लिस्ट डिक्लेअर जाला नांवां डिक्लेअर करपाक सुद्दां काँग्रेस पार्टी इज मच अहेड. The Congress announced a list of 9 candidates for the February 14th elections. Michael Lobo has been selected to contest from the Kalangut constituency. Dharmesh Sangrani will contest from Sankli. Lavu Mamledar will contest from Markain. Prasad Gaonkar will contest from Sange. Candidates for Bicholi, Porvorim, TV and Sandandre were also announced. A red flag has been raised about COVID deaths being linked to non-taking of COVID vaccines. Out of the 6 deaths which occurred on Monday, 5 victims had not taken a single dose. Out of the 16 serious COVID cases at GMC, 13 have not taken vaccination. Chief Minister Pramod Sawant announced on Tuesday calling on people to immediately take vaccination, including the 15 to 18 age group. A red flag has been raised about COVID deaths being linked to non-taking of COVID vaccines. 6 COVID deaths were registered in Goa on Monday. Out of the 6 deaths, 5 victims have not taken a single dose of vaccine. Out of the 16 serious COVID cases at GMC, 13 have not taken vaccination. The Chief Minister has made an urgent appeal to all, including the 15 to 18-year-old age group, to take vaccinations. As the COVID third wave surges, 24/7 COVID casualties have been opened in North Goa and South Goa district hospitals with 100 COVID beds and 200 beds respectively. 2 blocks of the super speciality hospital have been reserved for COVID patients. Chief Minister made a fervent appeal to people to get vaccinated. Director of Health Services called for uploading COVID test data by those who do self-testing. We have already started with the COVID casualty, which is 24/7 in North Goa District Hospital and South Goa District Hospital. दोन्ही डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी आम्ही कोविड कॅज्युअलिटी 24/7 सुरवात केल्या. In South Goa Hospital, we having the sufficient bed, which is we call as a COVID bed, otherwise the isolation bed, which is 200 bed in South Goa District Hospital and 100 bed in North Goa District Hospital. ताका लागून आपल्याक बेड मेळूंक ना किंवा बेड ना म्हणून कोणीच घरा कडेन रावचो न्ही किंवा कोणीच टेस्ट करिनासतर खूब दीस जोर येता म्हणूनय घरा कडेन रावचो न्ही. तांच्यांनी आमच्या नॉर्थ गोवा किंवा साऊथ गोवा कोविड ओपीडी अटेंड करची आणि मात सुद्दां सिरियसनेस आसत जाल्यार तांच्यांनी ॲडमिशन इधर नॉर्थ गोवा किंवा साऊथ गोवा घेवचे. हाज्या व्यतिरिक्त आमचे सुपर स्पेशालिटीचे 2 ब्लॉक कंप्लिटली वीच वी हॅव रिजर्व फॉर द कोविड पेशंट ओनली अँड ओनली कोविड पेशंट. आयजूय बी आमच्या कडेन जे कोविड पेशंट एडमिटेड आहा भितरले 16 पेशंट जे सिरियस आसा त्या 16 जाणां पैकी 13 जाणांनी वॅक्सिनेशन घेतलेलें ना. हे हांव सगळ्या लोकांक अवेअर करपाक सांगता ज्यांच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवंक ना तांकांच कोविड जाल्या उपरांत ते सिरियस जाता. म्हणून तर आमी सगळ्यांनी ज्यांच्यांनी वॅक्सिनेशन घेयनासतना रावल्या तांच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवपाक सुरवात करपाक जाय. ज्यो डेथ जाता तांच्यांनी वॅक्सिनेशन घेतलेलें ना. मुद्दामून म्हणजे कालची सुद्धा 6 डेथ जर पळयत जाल्यार भितरल्या 5 पेशंटांनी एकूय डोस घेवंक ना. म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा ज्यांच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवंक ना म्हणजे डॉक्टर बोरकर हांव सांगत आसता ते रेग्युलरली सांगत आसता
की वॅक्सिनेशन इज मस्ट. त्या खातीर 100% लोकांनी ज्यांच्यांनी पयलो डोसूय घेवना 18 एबाव जाल्ले आसा तांच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवचें. 15 to 18 तांच्यांनी वॅक्सिनेशन घेवचें. आनी इवन दो द बुस्टर डोस ज्यांच्यांनी घेवपाक जाय एबाव 60 तांच्यांनी बुस्टर डोस घेवचो. वॅक्सिनेशनाचेर आमी खूब स्ट्रेस दिला. आता ती वॅक्सिनेशन खूप मोठ्या प्रमाणात सगळ्यांनी घेवपाक जाय. The app comes with suggestion as to how you can upload it. The time starts when you open the kit, about 15 minutes is given. However, if anyone has difficulty in uploading this information, please go send the kit to the nearest health center showing that you're positive, and we will upload it for you. Once it is uploaded, we will see that you get a kit and we'll continue to monitor you. If you are not uploaded, we are unable to monitor you and we are not able to get the true picture of positivity in the community. Story by William Rodriguez for Herald TV. Two mobiles pertaining to the sex scandal allegedly involving a minister, which were submitted to the women's police station, have been taken over by the crime branch, complainant Sankalp Amonkar alleged. Other proofs and complaint have not been taken by the crime branch, he disclosed. For the last 35 days, the women's police station has not acted on the complaint. Sankalp said he feared tampering of the mobiles. अजूनपर्यंत ह्या केसीचेर तेंच्यांनी कांयच करूना. आमकां सांगलेले पुलीस स्टेशनाचेर वुमन पुलीस स्टेशनाचेर म्हाका आपयतले आनी कितें इन्फॉर्मेशन जाय तें तुका दिवचें पडटलें. हांवें म्हळां फूल कॉपरेट करता म्हणून. बट आयज पर्यंत हे 35 दिसान म्हाका एकदां सुद्दां वुमन पुलीस स्टेशनाचेर म्हाज्या कंप्लेनीचेर आपयलेलें ना. आनी आयज हांव जेन्ना क्रायम ब्रांचीन म्हाका जेन्ना आपयलो आयज जाल्यार हांव क्रायम ब्रांचीन जेन्ना गेलो जाल्यार म्हाका थंयसरले जो इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसात तेणे इन्फॉर्म केलें की तुका आपल्या बरोबर वुमन पुलीस स्टेशनार येवचो पडटलो आनी वुमन पुलीस स्टेशनाचेर आमी जे तुवें फोन दिलेले आसा ते अटॅच करपाक सोदता म्हणून पंचनामा करून. आनी आयज त्या प्रमाणे आतां हांवें तांकां कॉपरेट करून हांव वुमन पुलीस स्टेशनाचेर येयलेलो आसा. जाल्यार वुमन पुलीस स्टेशना वचून आयज जे मोबायल हांवें जे प्रोड्यूस केलेले आयज वुमन पुलीस स्टेशनाचेर जेच्या भितर हे सेक्स स्कॅन्डलाचेर आख्खी हिस्ट्री आसा ते आयज क्रायम ब्रांच आपल्या ताब्यान घेता. हांव म्हणटा खंयचो कायदो क्रायम ब्रांच कशें आपल्या ताब्यान घेता जेन्ना वुमन पुलीस स्टेशनाचेर जाली 35 दीस जाले 35 डेज 1 म्हयनो जावन गेलो. हांवें कंप्लेंट दिली आसा. ओरिजिनल मोबायल दिल्लो आसा. दुसरो मोबायल 2 मोबायल हांवें तुमचे कडेन सबमीट केलेले आसा. जाल्यार 35 दिसान तुमी कांयच करूंक ना ते मोबायलाचेर घेवन. अजून पर्यंत 35 दीस जाले कशे ओगी रावले. आनी आयज तुमी काडटा तो मोबायल काडटा दोनी आनी क्रायम ब्रांचीक दिता. म्हळ्यार म्हाज्या केसीचेर कितें केलां तुमी. अजून तुमी केस रजिस्टर करूंक ना. तेजेर FIR लॉन्च केलेली ना. कांयच केलें ना. वयल्यान तुमची कंप्लेंट हांवें तुमचे कडेन दिलेली. तुमी तुमचे कडेन कंप्लेंट दिलेली तेजे वचून तुमी मोबायल काडून तुमी क्रायम ब्रांचीक कशें दिता. आनी म्हाका हेच्या बद्दल कांयच तेंच्यांनी इन्फॉर्म केलें ना. इवन ओरली सांगलेलें ना या रिटर्न सांगलेलें ना कितें बाबा ही कंप्लेंट तुजी खंय पावलेली आसा ती. सो आयज दूख लागता. हेच्या फाटल्यान म्हाका दिसता एक व्हडलो षडयंत्र चल्लेलें आसा. एक कसलो तरी तांचो प्लॅन जाल्लो आसा कितें बाबा मोबायल हांगसून काडून क्रायम ब्रांचीक. आयज तांकां कसली ऑथॉरिटी नासली एक्चुअली. कित्याक जे कडेन हांवें कंप्लेंट केलेली आसा कंप्लेंट म्हाजी ट्रान्सफर जावना. ही कंप्लेंट मोबायला बरोबर ही कंप्लेंटूय ट्रान्सफर जावंक जाय आसली. जे हांवें सगळे डॉक्युमेंट्स दिलेले आसा सगळे फोटोग्राफ WhatsApp चॅट्स फोटोग्राफ दिलेले आसा मिनिस्टरचे ते सगळे ते ट्रान्सफर जावंक आसली. जाल्यार फक्त इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसरान फक्त मोबायल घेतलेले आसा. पेन ड्रायव्ह घेतलेले ना. कंप्लेंट कॉपी आपल्याक नाका. बाकीचे जे आमी मटेरियल दिलेले आसा जे फोटोग्राफ्स दिलेले आसा WhatsApp चॅट्स दिलेले आसा जे एबॉर्शन जाल्लेले ते एबॉर्शनाचे सगळे व्हिडिओ दिलेले आसा ते मेडिसिनाचे व्हिडिओज दिले आसा ते डॉक्टराचें नांव दिलें आसा ते काय घेवना. जे प्रूफ दिलेले आसा आमी ते कांयच घेवना. फक्त हे 2 मोबायल घेतलेले आसा. म्हाका तेंचे डावट येता. 1 म्हयनो 35 दीस जो मोबायल हांगा उरला जो हांवें तांकां दिल्लो तो मोबायल तेंच्यांनी कसो टेम्पर्ड केला कितें केला ते मोबायलान हेजेर म्हाका एक डावट येवपाक लागलेलो आसा. आनी आयज तोच मोबायल घेवन ते आतां क्रायम ब्रांचान आपल्या अंडर घेवपाक सोदता. अरे क्रायम ब्रांचा अंडर घेता जाल्यार म्हाजी कंप्लेनूय घे. Story by William Rodriguez for Herald TV. NCP leader Praful Patel announced that NCP Shiv Sena will fight the February 14 elections in alliance. Asked why there could be no alliance, he said, Congress believe they can win Goa on their own. If so, it is up to them. NCP capable of fighting reasonable number of seats. Many times Shiv Sena has also said they will fight with us. If others like to join, we will be happy, Patel said.
Well, Congress party believes that they can win Goa on their own after losing 15 of their sitting MLAs. And every day the situation is so fluid, and if everybody thinks that they are capable of fighting on their own, well, it is up to them. We are a responsible party. We had an alliance in Maharashtra of the MBA, and it doesn't matter if the Congress has its own views. NCP is also a party since 1999 inception. Dr. Wilfred D'Souza started this party in Goa, and since then we have got many times MLAs elected, we have had ministers, and it's all right, whatever may be the situation. NCP is quite capable of fighting on a reasonable number of seats, and we shall do so. And Shiv Sena also has expressed its desire to fight along with us. So NCP and Shiv Sena will fight the elections. And if other like-minded parties or people would like to join us also, no. Congress, we are not talking anymore because there is no question. They have not given us any proper number of seats or the seats which we are capable of contesting. So it's okay. We are going to contest, and NCP will definitely win a few seats in Goa, and then we will see how to form a government. So Sharad Pawar ji has met Mamata Didi in the past. So any alliance with the TMC or? No, because see, in Goa, traditionally NCP and Congress have been fighting together. Now TMC is a new factor in Goa. Good luck to them. Story by Kiran Borkar for Herald TV. State President Sadanand Tanawade was tight-lipped about how he would give two tickets to the same family in Sattari. When asked by media about Taligaon and Penjim, he questioned how he would ooze sitting MLAs. For the very first time, the BJP has decided to contest all 40 constituencies. The BJP, which has not announced a single candidate, finalized its list and sent it to Delhi. The name of Siddesh Naik figures in the Kumbharzoa list, Union Minister Shripad Naik admitted. त्यामुळे आम्ही 40वी मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टी निवडणूक लढयता पहिल्या वेळाचेर. हाच्या पयलीं आमी 37, 35 अशें वयताले, पूण ह्या वेळाचेर आमी ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी इन्क्लुडींग 39 बाणावली 39 ते डिसिजन आज जालें की ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी लढप. सो फाल्यां लिस्ट येतले ते 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीतले येतले डिक्लेअर जावन. फाल्यां आतां ते वयर ठरता न्ही तशें हातूंतल्यान ते वयर ठरता. सो लिस्टान एक नांव सिंगल नांव गेलं का डबल कांय कडेन डबल आसा, कांय कडेन एक. साधारण कितले कडेन डबल आसा आतां ते हांव एक्झॅक्ट कशें अंदाज ते जर सिक्रेसी की हांव कशें हें करूं. फाल्यां तुमकां मागीर ना पार्सेकर सरान जाल्यार साधारण 12 नांवां जागे. आय डोंट नो, ताका खबर आसतली, म्हाका खबर ना. पूण थोडे कडेन अशें आहा दोना परस चड बी अशें आहा. डेफिनेटली आसा, एकच ना थोडे कडेन आसा. सो डिक्लेअर हे खंयच्यान जातले, दिल्लीच्यानूच जातले का मिटींग आसा फाल्यां. कितें बंडखोरी जावपाचो भंय दिसता तुमकां? काय आसना तशें, कारण कितें एखाद्यान जर ठरयलें आपल्याक निवडणूक इलेक्शनाक तिकीट मेळूना मागीर म्हाका रावपाकूच जाय अशें जेच्या तकलेन आसा तो कदाचीत करतात न्ही तशें. त्यामुळे आमचो प्रयत्न आसतलो की मॅक्झिमम पार्टीच्या निर्णया बरोबर सगळ्यांनी रावचें. तालिगांव पणजे आनी सत्तरी खातीर तुमकां फॅमिली राज्याचे आरोप जातले अशें दिसता? काय जावपाचें ना, ते डिसिजन जें कितें आसा पळय ते सगळें डिसिजन पार्लिमेंटरी बोर्डाक आसतलें. जोडपे तांकां तिकीट डिक्लेअर जावपाक एखादो जर निवडून आयलो आसत जाल्यार मागीर ताका तुमी तें करता. जे पयले फावट बसतात तशें कांय ना. पयले फावट तो जर तूं एखादो सिटींग आसा जाल्यार तुका कसो दावरतलो. पूण तेची बायलोय बसपाक सोदता म्हणून तुका तुजे येतना तुजे जर दोनी जर ते निवडून आयले सत्तरीचे म्हणटा आमी सत्तरीन स्पेसिफीक एक हाचेर हांव कित्याक उलोवं त्या संदर्भान हांव कांय ना, पण म्हाका दिसता की तेजो काय इम्पॅक्ट योग्य त्या वेळाचेर सगळे विशय त्या वेळाचेर जाता. बिचोले बाबतींत कितें मातशें कन्फ्युजन ना, कांयच कन्फ्युजन ना. सगळे विशय मोकळो जातलो. स्टेट इलेक्शन सगळे हे जाल्लें आसा. कितले सिटींग एमएलएंची नांवां कट जावपाक शकता? हे अशें म्हणजे तुका हांव सगळें सांगल्या भशेन जातलें न्ही. कुमारजुवेन सिद्धेचें नांव गेल्लें हय गेला. आनी कोणाचें नांव गेलां? कुमारजुवेन दोनूच नांवां चड सिटींग एमएलए आनी सिद्धेश. हय तुमी कितें सांगता म्हणजे आमकां सांगपाक जर न्ही आमी लीक करूं जायना, कारण ऑथेंटीक आहा चेअरमॅन. एक दोन सांगल्यार जाता. इन ब्रॉड सेन्स. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. Sudeep Tamankar has alleged that the GMC is conducting exams for BARD students to help Swaraj Satish Sawant,
who is linked to CM. He said that he has written to the Prime Minister, the Chairman Medical Council of India, the Governor and Vice Chancellor alleging that the Dean and another doctor have given a green signal to conduct exams for barred students by producing COVID certificates. He gave the authorities 15 days to inquire. Otherwise, he would approach the court and the Lok Yukta. हे जे पळय सगळें घडलां कांड तेका लागून आमी जी कंप्लेंट काल पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांकां धाडलेली आहा आनी तेची कॉपी चेअरमॅन मेडिकल कावन्सील ऑफ इंडिया हांकांय धाडलेली आहा, गव्हर्नर जो चॅन्सेलर आहा गोवा युनिव्हर्सिटीचो तेकाय दिल्ले आसा आनी वायस चॅन्सेलर जो आहा युनिव्हर्सिटीचो तेकाय दिल्लेली आसा. आनी जर हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आनी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान तो जर शिवानंद बांदेकर हो मेन आहा हितून कल्प्रीट हाका आव्हान करता, जो वायजमॅन पिंटो आहा हो मेन आहा जेणे नोट बरयला, हांकां हांव आव्हान करता की तेंच्यांनी खंय तरी हे षडयंत्र पळय आहा हेची हे त्वरीत थांबोवपाचें आनी जे बाट केल्या पळय जे भुरगे फेल जाल्या तांकां जी युनिव्हर्सिटीची एग्जाम आहा ती न देण्या पासून तांकां निर्णय घेवचो, तांकां एग्जाम घेवंक दिवपाची ना अशी मागणी करता. ना जाल्यार आमकां खंय तरी हें प्रकरण हायकोर्ट किंवा लोक आयुक्त हेंच्या पर्यंत व्हरून क्रिमिनल कॉन्स्पिरन्सी, कनायवन्स, मिसकंडक्ट, मिसयूज ऑफ चेअर टू इन्क्रीज मार्क, fraudulent practice adopting for increasing mark, favoritism, manipulation of record, manipulation of false document to show as correct document, हे सगळी सेक्शनां लावन खंय तरी आमकां लोक आयुक्त किंवा हायकोर्टान चवकशी मागपाक पेटिशन घालचें पडटलें. तेन्ना हांव तांकां 15 दिसाची आनी मुदत दिल्या सगळे यंत्रणा तांकां की जाता तितल्या बेगीन हेंच्यांनी हेचेर चवकशी करची आनी जे पळय हे मुख्यमंत्र्याक लागून पळय तेच्या स्वराज सतीश सावंत जो आहा हाका मदत करपाक जो हे पळय मार्काचें प्रकरण पळय केल्लें आहा हे त्वरीत तेंच्यांनी बंद करपाक जाय. Story by Devendra Gaonkar for Herald TV. The Aam Aadmi Party has hit out at the government for hiring about 100 taxis from Maharashtra and Karnataka. Siddesh Bhagat said, when Chief Minister talks of Swayambhurna Goy, why is business going to outsiders? He calculated that if each taxi is paid rupees 4,500 per day per taxi, it adds up to rupees 4.5 lakh per day and rupees 1.17 crore for 26 days. जो इलेक्शन ड्युटी खातीर गोंयच्या भायल्यान ज्यो गाडयो हाडिल्ल्यो आसा तेज्या खातीर आयज जेन्ना हांव तुमी थोड्यांनी पयलें आसतलें लायव्ह गेल्लो की जेन्ना हांव मडगांवच्यान दोनापावल येतालो तेन्ना खुबश्यो गाडयो एसेंबल आशिल्ल्यो, ना म्हणल्यार 50 गाडयो आनी तेतूं भितर दुर्दैवाची गोश्ट म्हणटा ती तेतूं भितर एकूय जीए गाडी नासतना सगळी केए आनी एमएच गाडी आशिल्ल्यो. आनी त्या भायर त्या गाडयांक जे आयज आमचें सरकार मागता की गाडयांक मिटर आसपा जाय त्या गाडयांक ते मिटर नाशिल्ले आनी जे मिटर नाशिल्ले गाडयो आयज सरकारान इलेक्शन ड्युटे खातीर हाडिल्ल्यो आसा. आयज आमी म्हणटा की टॅक्सी भाव जे आमचे आसा ते कसलेय जावं येल्लो ब्लॅक जावं रेंट जावं सगळे जावं ते खंय तरी उपाशी पडिल्ले आसा. तांकां आयज खंय तरी बिझनस ना, आयज खंय तरी तेंची अशी परिस्थिती आयल्या तेंच्या घरान वायट परिस्थिती चालू आसा आनी जेन्ना ट्युरिजमूय गोंयांत ना तेन्ना खंय तरी इलेक्शनान खंय तरी आमच्यो गोंयच्यो टॅक्सी लागच्यो अशें तेंच्या मनान आसता आनी जेन्ना तेंच्या मनान आसता तांकां पळोवपाक मेळटा की के आनी एमएच गाडयो आसता खंय तरी तेंच्या मनाकूय दुखता. आयज अशें उलयता जेन्ना आमचो सीएम प्रमोद सावंत जेन्ना उलयता की स्वयंपूर्ण भारत स्वयंपूर्ण गोंय सेल्फ एफिशियंट गोंय, आयज खंय गेलो तो सेल्फ एफिशियंट म्हणपाचो. अशें कांय प्रसंग ना की आमचे कडेन टॅक्सी ना, अशे कडेन आमचो प्रसंग ना की आमचे कडेन ड्रायव्हर ना. आमचे कडेन जेन्ना दोनूय गोश्टी आसता तेन्ना गोंयचे यूज करनासतना तेजे कडेन भायले यूज करपा हेतून प्रश्न येता की हे भायले जेन्ना हाडटा जेन्ना आमचे कडेन स्वता आसतना जाल्यार हे जाय कित्याक. बारीक एक फिगर सांगता जेन्ना 4,500 रुपया दिसाक वता टॅक्सीवाल्यांक ते एक पळोवपाक गेल्यार ना म्हणल्यार 100 टॅक्सी आसा. सो हे पळोवपाक गेल्यार जाता 4.5 लाख दिसाचे. आयच्यान आमचे बंद केला म्हणून धर तूं केन्ना आयच्यान 4.5 लाख दिसाक इंटू 26 डेज करपाक गेल्यार 1,17,00,000 जाता.
एक रफ फिगर सांगता हांव 1,17,00,000 हे खंय येता आशिल्ले समज गोयची टॅक्सी लायली जाल्यार गोयच्या प्रजे मदीं गोयच्या युवा मदीं जे टॅक्सीवाले आसा तेंच्या अकाउंटान येता आसले ते खंय तरी गोयच्या इकॉनॉमीकूच बेनिफीट जाता आशिल्ले. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alert, please follow us on O Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.